आमचे अपस्ट्रीम जे बंधारे आसात ते अजून सगळे बंधारे आमी ओपन करूना. त्यामुळे उदकाची कसलीच अडचण आसची ना. रॉ वॉटर सप्लाय करपा संबंधी अडचण आसची ना. ओपाचे रगाडा वयर जे अपस्ट्रीम जे आसा पळय तें उदक थंय लागीं गांवां खंय लागता. पूण आमकां सकयल ओपा बॅरेज बी ज्या जाग्यार आसा पंपींग आमचे सिस्टम जे आसा पळय त्या जाग्यार भरपूर उदक आसा आनी उलट थंय लेवल उदकाचें लेवल वाडिल्लें आसा. सो फाटल्या दिसांनी 5 कलाक कितें लेवल वाडला म्हणटा तें एक कारण जालें. नॉर्मली गोंयचो नेचर कसो आसा उदका संबंद नेचर कसो आसा की सादारणशे मदीं पावस पडलो इन द मंथ ऑफ एप्रील किंवा मे तर ताजो फायदो मेळटाच. पूण अदरवायज सुद्दां आमची डॅमाची आतां पर्यंत बांदावळ आमी केल्ली आसा त्या अनुसार जून म्हयन्या पर्यंत उदक पावपा सारकी तितली ताकद आसा म्हणजे तितली स्टोरेज आसा. हय जुनाच्या सादारणशे 15-20 तारखे पर्यंत उदक एक्सेप्ट पंचवाडी डॅम कळ्ळें ना. बाकी ठिकाणी ज्या पद्दतीन बंधारे बांदिल्ले आसात प्रत्येक न्हंयचेर त्या बंधाऱ्याच्या माध्यमांतल्यान किंवा इवन मायनींग पिट्स आसात ह्या सगळ्या माध्यमांतल्यान उदक जें आसा पळय न्ही तें सादारणशें म्हणजे समजा की कडक हें आयलो उन्हाळो म्हणजे जुलय ऑगस्टा पर्यंत पावता तेन्ना प्रॉब्लेम जाता. अदरवायज जून 15 पर्यंत तरी उदकाचे प्रॉब्लेम. पंचवाडी कितें जाला इट इज नॉट अ पेरिनियल न्ही त्यामुळे ताका उसो झरो असो ना. उदकाचें जें पावसाचें उदक जें आसा तितलें आमी थंय स्टोर करून दवरता. ताका आतां करता न्ही ताका आतां आमी जवळ जवळ आनी 30-40 ml सांग्या वयलें उदक हाडटा. हय खुबश्या ठिकाणी काम चालू आसा. हय 2025 म्हटल्यार हांव 100 एडिशनल बंधारे बांदपाक ऑल गोवा लेवलाचेर आनीक 100 बंधारे नवीन बंधारे पयलींचे आसा ते 374 आसा तातूंत भितर आनीक 100 एड करपाक करता. बरेच बंधाऱ्याचें काम सद्याक चालू आसा. तो एकच ना तो जावना अजून तें सोडला कॅनल्स आनी बंधारे तुमच्या अंडर येता आनी आमी हालीं पयलीं म्हटलें कॅनल्स आनी बंधारे जे आसा तुमच्या डिपार्टमेंट अंडर आनी हालीं पयलीं खुबशे इन्सिडंट्स घडटाना. सो कशें आसता पळय लोकां भितर आनी विशेश करून भुरग्यां भितर एक समंजसपण आसपाक जाय. जबाबदारीन कर्तव्य लक्ष आसपाक जाय. तें म्हटल्यार कितें उदका कडेन वचप न्ही. आपूण जर पोंवपाक जर तरबेज ना जर जाय स्विमींग करपाक जर तरबेज ना उदका कडेन वचूंक जायना. तर ते आमच्या भुरग्यांक ती मातशी जाणीव दवरपाक जाय. बरें जाता कितें कॅनलाचेर 30 किलोमिटर त्या हेवटेच्यान त्या वटेच्यान थंय 40 किलोमिटर प्रत्येक ठिकाणी पुलीस दवरो वगैरे वगैरे तरी आसतना आमी आतां काही ठिकाणी फेन्सिंग केल्लें आसा. उदाहरणार्थ नॉर्थ सायडीन जवळ जवळ 5 ते 7 किलोमिटर दोन्ही कॅनलाच्या दोन्ही बाजूनी फेन्सिंग केल्लें आसा. मातेचें इन्स्पेक्शन करपा खातीर तुमी प्रपोजल अजून आमी दिल्लें आसा. अजून तांचे रिजेक्ट केलो अशें आयकपाक येता. अजून आमकां रिप्लाय कांय येवना. मुखाल्ले 2 दिसां पळयता चवकशी करून कितें. सर गेल्या वर्षी जे रेन हार्वेस्टिंग साठी जे तुम्ही प्लॅन केलेलं रेन हार्वेस्टिंगसाठी सगळ्यात जास्त आणि मोठ्या प्रमाणात म्हणजे बंधारास म्हणजे स्वतःचे मत. त्याशिवाय मागीर पिट्स बांदपाचे डोंगर माथ्याचेर पालसणाचेर डोंगराच्या पालसणाचेर पिट्स मारप तातूंत उदक स्टोर कितें जाता इतलो लिटल स्ट्रेनियस एक जालो पूण तातूंत कशें आसा एनजीओ लोकांनी काम करपाक जाय. शेतकाऱ्यांक तुमी सांगलें जर तुजे जमनी भितर हे मार पिट्स मार तो मारपाक तयार जायना. तरी आसतना आमी प्रयत्न करतात की अशा प्रकारचे डोंगराच्या पालसणाचें उदक स्टोर करचें आसा म्हणजे हार्वेस्टिंग करचें आसा. शिवाय शहरा भितल्यान जे काही बिल्डींग नवीन बिल्डींग्स वगैरे येता पळय न्ही ताका टावन प्लॅनिंग डिपार्टमेंट जे आसा ताणी कंपल्सरी केल्लें आसा की तुमी बोरवेल घेवन हार्वेस्टिंग करपाक जाय. कितले सर पिट्स आमी सांगिल्लें आसा आनी तारीख सुद्दां दिल्ली आसा अमके तारखेक आमी तयार आसा म्हणून आमकां अवेलेबिलिटी आसाच आमची. आतां दोन्ही बाकीच्या स्टेटींनी हें करपाक जाय. आमी आजूच आयकलां त्या प्रमाणे कर्नाटकान म्हटलां की मॅटर इज सबज्युडिस इन द कोर्ट आनी कित्याक करपाक इन्स्पेक्शन करें ताजेर प्रवाह कमिटीन डिसिजन घेवपाक जाय. कितले पिट्स मारलेले आसात पळोवया. हां पिट्स सर आतापर्यंत पिट्स जे आसा पळय न्ही ताजो अमुकूच आंकडो हांव सांगूं शकना कारण पिट्सा पेक्षा हांवें जे चिंतलें पळय विचार केला एज अ रिसोर्स पर्सन फॉर वॉटर सप्लाय एक जालें. दुसरें म्हाका मुळात उदका संबंदी खूब आवड आसा. उदक स्टोर जावपाक जाय उदकाची स्टोरेज वाडपाक जाय तळी आसा ती सांबाळपाक जाय झरे आसा ते सांबाळपाक जाय बांयो आसा ते ओपन वेल्स आसा पळय ती सांबाळपाक जाय. आनी त्या अनुसार हांवें विचार करून डिसिजन घेतलें की आमी अजून गोंया भितर 100 बंधाऱ्यांची एडिशन करपाक जाय आनी ते 100 बंधारे 2025 डिसेंबर पर्यंत पूर्ण जातले. आनी बरेच बंधाऱ्यांचें काम फाटल्या एप्रील आनी मे म्हयन्यांत सुरू जाल्लें आसा. आनी 70 तुमी सरावंड डॅमाचे ते खंय पावले ते ताजी स्टडी सद्याक चलता. मेन म्हणजे कशें आसा तो फॉरेस्ट इनवॉल्व आसा वायल्ड लायफ विशेश करून वायल्ड लायफ. हांव पळयता की ताजें आमकां परमिशन वगैरे मेळूंक शकता का.
डिपार्टमेंटान असो एक विचार केल्लो की जे कॉयरीज आसा अबांडेड पॉयरी जे उदक भरतात ती खंय तरी यूज करपाची जेन्ना जेन्ना गरज पडटा नॉर्थाक आनी सावथाक दोनूय कडेन ते क्वेरीचें उदक काडटा मायनींग पिट्स म्हणटात ताका ताजें उदक काडटा दोनूय गरज पडटा बिल्डींग जे